समिती तेंच्यांनी आयज नाल दवरून पावती ही आयच्यान सुरू केल्लेली आसा आनी तेच्या लागून आयज देवाच्या चरणा कडेन, दामबाबाच्या चरणा कडेन दवरिल्लो आसा. आमचो सप्तक येता आनी सप्तकाच्या निमतान सगळो वास्कोन एक खूब म्हणल्यार खूब मोठो उत्सव जाता आमचो. आनी ह्या सप्तकाच्या फाटल्यान सगळ्यांक इतिहास खबर आसा. आयज आमची आख्खी कमिटी मेंबर्सान पावती दवरलेली आसा आनी तेच्या लागून आयज नाल दवरपाक ते सगळे जाण हांगा उपस्थित आसलेले. सो तेच्या भितर म्हाका सहभाग जावपाक एक चान्स मेळ्ळो आनी तेच्या लागून दामबाबा कडेन मागता कितें सप्तक बऱ्या भशेन असोच आशिर्वाद आख्ख्या आमच्या वास्कोकराचेर, तशें आख्खे गोंयच्या लोकांचेर तेजो आशिर्वाद सदांच आसचो. पयलींसून दामबाबाचो आशिर्वाद आमच्या सगळ्या वास्कोकरांचेर आनी गोंयकाराच्या लोकांचेर आसा. असोच हांव प्रार्थना करता की सगळ्यांक बरो आरोग्य आनी बरी खुशी मेळची. एक्चुअली खरें म्हणजे आमी डोनेशन बॉक्स जे आसा आयज देवाक दवरल्या आनी ते देवाक दवरून आयच्यान आमी ती सुरवात करता, कारण सप्तकाक मातशें आमकां कमी वेळ मेळ्ळो आनी ह्या कमी वेळान आमकां हे सगळे खुबशीं फंक्शनां आसा, ती फंक्शनां आमकां बेगीन बेगीन तयार करपाक जाय. आतां गायन आसा, गायन तयार करपाक जाय, पार तयार करपाक जाय, तेच्या नंतर खुबशीं हांगा माटो, खूब इतलीं कामां आसा की आमकां वेळ सामको कमी आसा. त्या कारणान आमकां बुकूय दवरपाक ह्या वर्सा वेळ जालो. त्या आयज आमी बूक दवरून आयच्यान आमी सप्तकाची ही खरी सुरवात आयच्यान सुरू केली. नमस्कार, जय दामबाब. आयज आमी दामबाबाच्या चरणांत आयज डोनेशनाची बुकां दवरली आनी 127वो ह्या वर्सा आमचो दामबाबाचो सप्तक. आमी येता ते ब्रेस्तारा सारके 3 सुमार हांगसरल्यान दामबाबाच्या देवळा कडल्यान बस सुट्टली जांबावले वचपाक. जांबावले आमी असोच देवाक नाल अर्पण करतलो आनी तेन्नासून आमची दामबाबाची जी सप्तकाची जी सुरवात ती थंयसरल्यान आमी नाल दवरून आमची सुरू जातली. तशेंच आमचे दर बुधवारा हांगा आमच्या दामबाबाच्या देवळान दर बुधवारा 7 हांगा मिटींग आसता. सो हांव तरी ह्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदतात आमचे सगळे सभासद आसा तेंच्यांनी आजरून ह्या 7 सुमार बुधवारा मिटींग जाता पळय, दर बुधवारा मिटींग जाता 7, तेंच्यांनी येवचें आनी आमकां सहकार्य करचें जेणे करून आमी 127वो हो सप्तक मोठ्या दबाज्यान मनोवचो म्हूण. धन्यवाद. हो गोंयचो सगळ्यात व्हडलो उत्सव. 10 दीस हांगासर फेरी लागता आनी जशें आमी म्हणटा पळय प्रत्येकाचें कुलदैवत आसता, ग्रामदैवत आसता, जाल्यार आमचे वास्कोकारांचे आमचे सड्यार आमचे लक्ष्मीनारायण ग्रामदैवत, प्रत्येकाच्या वाड्यार आपापलो ग्रामदैवत आसतलो. जाल्यार दामोदर हो आमचो सगळे कुट्टाळे पर्यंत मुरगांव तालुकाचो ग्रामदैवत आनी हांगासर मोठ्या गेली 127 वर्सां जाली सप्तकाक केन्नाच कसलेच विघ्न जावंक ना. दामबाबाच्या कृपेन बऱ्या पैकी सप्तक उत्सव जाता. जाल्यार ह्या वर्सा अंदूच्या वर्सा ही कमिटी नवीन कमिटी येयला. भरत कोलगांवकर अध्यक्ष जावन आसा, सुरेश नायक सेक्रेटरी आनी प्रकाश गांवस ट्रेजरर आनी वायस प्रेसिडेंट प्रशांत लोटलीकर. म्हणजे अशी आमी व्हडलीशी कमिटी काडना, 4 कमिटी 4 नंबर आनी बाकीचे सगळे मेंबर. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.